नमस्कार. आज मकर उत्सवाचो दुसरो दीस. गोयचे मकर एक दैवी परंपरा ह्या माळेत आम्ही तुमच्या मुखार घेऊन आयला शिरोडेच्या श्री कामाक्षी देवीचो मकर उत्सव. चला तर हाचे विषयी अधिक जाणून घेऊया. मखर आमचे खाशेलेपण म्हणल्यार आमकां हांगा आमचे एक पयले 4 दिसांक धाकटे मकर आसता, मागीर फुडल्या 5 ते 6 दिसांक व्हडले मकर आसता. आतां कितें जाता पयले 4 दीस आसा ते आमचे स्थानीक हांगा थोडे वाजेकार रायकर म्हूण आसा ती फॅमिली आसा, त्या फॅमिलीक थंय दिसा रायट मेळटा. आतां व्हडले धाकटे हातून तशें हें कांय ना. पयले 4 दीस कितें जाता की आमकां टायमूय कमी आसता आनी कितें करतलो जाल्यार बाबा ताका सजयतलो नाल्यार आनी कितें करतलो तें थोडें कितें तरी आसतलें. आनी दुसरें म्हणल्यार व्हडले मकेन ताका टायमूय मेळटा न्ही मागीर बाकीचें करता कितें करता म्हणसर. व्हडले धाकटे तशें हें ना सायज कशी पूण कितें जाता तशें पयलीं पसून कितें चलत आयलां तशेंच फुडें चलता. एक जाणट्यांनी एक पद्दत केल्या ताका व्हडले मुर्त्यो वेगळ्यो म्हणजे पयले 4 दीस ल्हान मुर्ती बसता, मागीर आमची उत्सव मुर्ती 5 दीस बसता. जाणट्यांनी एक वहिवाट केल्या, ती वहिवाट आमी फॉलो करता. अशें कितें कुटुंबाचें अशें न्ही तें जे हें आसा भितर बसपाचें जे बसतात ते थोडे मातशे बारीक आसा मोठे आसा ताचे अनुसरून ते एक गोश्टी केल्ल्यो आसा. आतां परत कार्ड व्हरून जायना कित्याक हें म्हणटात तें बरें व्हडलें मकर तें कार्ड हें कार्ड तें लाय जायना. पयले 4 दिसांक ते धाकटे आसतात, फुडले 5-6 दिसांक व्हडले आसतात. ही मूळची कामाक्षी आसामची. आसामा साकून ती मनसूरपण येल्या अशी देवी येवं ना म्हण आमी आसा कशें आसता तशी ती येयल्या. ती 2 दीस तुमगेर रावली, 2 दीस आनी कोणागेर रावले अशी करून ती हांगा येयल्या. आनी तिका जागो कोणें दिला आमचो ग्राम देव म्हणटा तो रमणनाथ आनी महामाया तेणे तिका जागो दिला. जेन्ना तेणे नाल्ल तो फेकून मारला तेन्ना ती जागा हांगा मेळ्ळी तिका. तेन्नाच्यान ती हांगा आसा. जवळ जवळ 850 वर्सां जालीं तिका हांगा आसल्या. आम्ही दर वर्सा येता हांगा देवीक येवं हाती वळून घालता. आमच्या हांगा आमकां लग्न करीत मेरेन येता. आमचो देवूच हो न्हू, आमकां दिवजां आसा हांगसर. आतां सून पूत येता दिवजां. नोरतारा 9 राती रावता, दसऱ्या रावता, कौल बीन घेवन वयता मागीर आनी दर अमाशे येता. आतां ह्यो 360 वाती घालता एका जोडये. वर्सा ही एक जोडे घर वळून हाडटा थोड्यो. नवरात्री एक दोड जायना न्ही. दर वर्सा आमी अश्विन प्रतिपदा ते नवमी पर्यंत हांगा देवीचो मकरोत्सव जाता. प्रत्येक वर्सा आमी एक दीस तरी येवन आमगे देवीक कामाक्षी देवीक भेट दिवन वयतात. प्रत्येक आमी घराण्यांतले सगळे येता, बायल आवय आमगे सगळे येवन आमी घराण्याक एक भेट दिवन वयता. आतां आमी हांगा येवन आमकां 8 वर्सां तरी आमी येता. प्रत्येक द्वितीयेक आमी हांगा येता. हय, मकराक आमी रावता हांगा. मकरोत्सव जो पर्यंत जायना तो पर्यंत आमी रावता. मागीर आतां भजनाचो कार्यक्रम आसता ते सगळे अटेंड करून आमी रावता हांगा. कामाक्षी देवी म्हणजे आमचे देव म्हणल्यार आमी ताका येता न्हू देवीक. आमी हो मंटप बांदता आसतना बेश्ट जमनीर न्हिदोन काडला हांगसर हे घालचे पयलीं. आमची देवी बेतो घालूंक दिना, नळ्याचेंच जाय म्हणटा. हय, मोडून हे दुसरे काडले पूण तो बेतो घालूंक दिना ती. आपल्या लोक जाय म्हणटा.
मकर ते वर्सा एक पावटी न्हू. हय ह्याची दिसा दुर्गादेवी जाता नवीन दिसा. म्हणजे तिरसूळ बीन घेवन हेका मारता ती जैत्याक ते रगतात मागीर ती कशें हारून दाखयता. तशें म्हणत पळयत जाल्यार अशें एकूच हिंदू धर्मूच असो ना, हातून क्रिश्चनूय धर्म आसा. खूब क्रिश्चन हांगा येतात, देवीचो प्रसादूय घेवपाक येतात, आतां उत्सवाकूय येतात. उत्सवाकूय आतां ते भाग घेवंक शकना, तांकां थोडे कितें लिमिटेशन्स आहा ते तशें पाळून सगळें करून देवीचे जितले पावित्र्य आहा ते पाळटात. ते करून सगळ्यांक देवी क्रिश्चन आसा, मागीर मुस्लीम समुदाय आसा, सगळे हे आसा, सगळे एकठांय जावन सगळे म्हणजे येतात. आतां चड करून हिंदू येतात. आम्ही आता 40 वर्ष झाली. दर वर्षाची दर महिने बी येत आशिल्ले. आता सध्या एक 2 महिने 3 महिने 4 महिने अशी येता उरतात. महिना अमावस्ये पहिले येतले आमी महिन्याक मस्त वर्स अमावस्ये केले. मागीर नंतर आमी शिवरात्रीक आनी नवरात्री उत्सव येतात. म्हळ्यार आमगेली कुलदेवी आसा न्ही म्हण येतात. म्हळ्यार आमगेली अनुसरून करून तेंका बी बरें दिसता. मागीर मुखार तेंका म्हळ्यार अशी कामाक्षी देवीले ती कितें आवड असली की तेणी आमगेली नंतर तेण बी येतो आसतात. आमी सांगलें न्ही हांगा कामाक्षी मस्त पालखी बरें आसा आनी देवीले उत्सव बी पळोवंक मेळटा. मागीर न्ही देवीले तांकां खूब अशें आकर्शण जालें की तेणी अमावस्ये परत अमावस्या करता. 5 अमावस्ये केले 11 अमावस्ये अशें करतात. एक धरतात मशाल, दुसरे वाजोवपाचे आनी सकाळीं झाडू मारपाचे. हे आमचे मेन. आनी फुलां दिवपाची कितें हे मेन. आनी बारीक बारीक आनी खूब काम आसा पूण आमी ती करना. हे इतलें मेन आमी करतात. फुलां झाडू मारपाचे हे आनी फुलां दिवपाची. तो म्हादेवान कितें सांगलें, हे मशाल जे आसा ती आपल्या पासून 10 पावलां फुडें राव मुखार, फाटल्यान न्ही. म्हणजे तेन्नाचें कितें केलां, म्हाका तेजें हें नाशिल्लें, अशें म्हायती अशें ना. पूण जेन्ना तेणें सांगलें तेन्ना म्हाका तें कळ्ळें हें खरें म्हणून. पूण आतां कितें करता हांव, जेन्ना पालखी काडली आमची तेन्ना हांव 10 पावलां फुडें रावता. हेजे विशय म्हाका तें तेन्ना कळ्ळें, जे म्हळ्यार तेन्ना पळयलें तेन्ना. पूण हें हांव केन्ना धरता 13 वर्सां आसतना धरतालो. 13 वर्सां आसतना पयलीं 4 मकरां आसा न्ही, ते रायकार शेट आसतात न्ही तेंचो मान, पयलो मान 4 मकरां. आनी बाकीची 5 मकरां आसा न्ही ती देवस्थानाची. मकर सजावट स्टँडर्ड कितें आहा तें स्टँडर्ड उरता. बाकी ताका भितर कितें तरी डिजायनींग आनी कितें आसता पळय, देवाचे फोटो आनी कितें आहा, हे सगळें आमचो एकटो अजय पर्वतकार म्हूण आसा. तो सगळें देवस्थानाचें आमचें पेंटींग कितें आहा सगळें तो, कितें डेकोरेशन्स कितें आहा सगळें तो पळयता. आनी ताचे बरोबर बाकीचे ताचे भुरगे तो मेन ताची खासियत म्हणजे तो भुरग्यांक एकठांय करता. हांगाचे जे लोकल भुरगे आसा तांकां एकठांय घेवन तो ते काम करता, म्हणजे शिकयता भुरग्यांक. आनी खूब वर्सां जालीं तो हांगा हें काम करता आनी कितें करता आपली चेंजीस कितें कितें करत आसता तो तातूंत. तें बरें जाता. डेव्हलपमेंट करत आसता. ना वार्षिक ज्या प्रमाणे हो मकरोत्सव जाता प्रत्येक ठिकाणी जाता. म्हणजे म्हालसेक जाता, शांतादुर्गेक जाता, सगळ्या ठिकाणी हो मकरोत्सव जाता. हांगा मकरोत्सव पळोवपाचो मुख्य उद्देश म्हणजे ज्या प्रमाणे हांगा गर्दी आसता, भरपूर भावीक जण येता, महाजन मंडळ येता, त्या प्रमाणे हो मकरोत्सव भरपूर व्हडल्या संख्येन जाता. आनी मुख्य कारण जेन्ना गर्दी आसता तेन्ना बाबा भितर वचपाक मेळना, तेन्ना भायर हांगा बसपाची सोय केल्ली आसा. LED TV आसा, त्या टीव्हीचेर सगळ्यांक ते पळोवपाक मेळटा, सगळ्याक आनंदान पळोवपाक मेळटा. कौल म्हणटा तो खूब म्हत्वाचो. जशें 9 दीस 10 दीस आतां हें जाली मकरां जाली की आमचो दसरो जाता. दसरो जातकच एकादशी दिसा कौल आसता.
कौल म्हणजे भावना अशी की एकदा कौल घेतलो आणि तो घरा व्हेलो आणि घरा दवरलो की वर्सभराची तांकां आरोग्याक म्हण सगळ्या दृश्टीन एक राखण मेळ्ळी. ते मनीस कौल खंयचे कशेंच चुकयना. गोंया भायलो आसूं गोंयचो आसूं खंयचो आसूं तो येवन हांगा ते दिसा तो कौल घेवन व्हरून आपल्या देवाऱ्यान तो दवरलो. ते मानतात की वर्सभर आमकां एक ती राखण मेळ्ळी देवीची. खूब मुंबयचे लोक परते परते काय येवंक मेळना. सो एक कौल चुकयना. कौल आयले व्हेलो घरा देवाऱ्यान दवरलो की ती राखण पावली. ही भावना आसा. कीर्तनकार वेगळे तुमकां कीर्तनकार मेळना. वर्सभर पयलीं बूक करचो पडटा. आतां फुडल्या वर्साचो कीर्तनकार आमी आतां ठरयतले कोण. आतां खूब देवस्थानांतल्यान रिपोर्ट येता हांगा बरो आयला थंय बरो आयला. मागीर आमी थोडी स्टडी करता तातूंत आनी तातूंतल्यान मागीर एक कोण तो बरो काडटा. तो मेळटा तसो ना. आमी फोन करून ताजे कडेन पावता म्हणसर तो बूक जाल्लो आसता. अशीच दर दिसा वेगवेगळी मकरां आमी तुमच्या मुखार घेवन येतली. पळयत रावात द वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Coin.